2024 मेरेन आतंकवाद विरोधी स्ट्रॉंग नेटवर्क सगळ्या राज्यांनी एनआयएचे विभाग. हरियाणात गृह मंत्रालयाच्या चिंतन शिबिरात केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहाची घोषणा. जीसीएचे वेंचणुकेत विपुल फडके अध्यक्ष, चेतन देसाय पॅनलाचे वर्चस्व, रोहन देसाय बिनविरोध सचिव. दोनूय पॅनलवाल्यांचो क्रिकेटी खातीर मेळून वावुरपाचो सूर. आवाजाच्या प्रदुशणाआड मॉनिटरिंगाक नव्यो कमिटी नेमपाचे उपजिल्लोधिकाऱ्यांचे ॲक्टिव्हिस्ट आनी वांगड्यांक उतर. हे आदी केल्ले समित्यांचेर वांगडी अधिकारी खंयचे खंय. Share food save food share joy एफडीएची नवी मोहीम. लग्न कार्याक वा हॉटेलांनी उरता ते जेवण खाण गरजूंक पावोवपाची मोहीम रजिस्टर्ड एजन्सी वरवीं पावोवपाचें काम. सनबनात गोंयकार कलाकारांक खासा स्टेज. टुरिझमात टुरांचे जंकेट नाका. पॅरीस लंडन रोड शो वचपाचे बंद. दोना पावला जेटी डिसेंबर म्हटल्यार लोकांक उक्ती, मंत्री उलयलो. कुणय परत एक्सिडेंट, ट्रक परतलो, 2 गाडयो डॅमेज, ड्रायव्हर बऱ्यान साल्वार, कुणयकार बेजार. आत्र्या पयऱ्यान एक्सिडेंट एक्शन घेना जाल्यार कुणयकार कितें तें दाखयतले म्हूण शिटकावणी. आरजी मुखेल्याची मोहीम. राज्यांनी प्रादेशीक पक्षांच्या फुडाऱ्यांक मेळून स्किमी, कार्यपद्दत, संघटनांचो अभ्यास. महाराष्ट्रात शिवसेनेचो मेडिकल सेल, मनसेच्या राज ठाकरेची भेट, मुख्यमंत्री शिंदेची भेट. बीसीसीआयचो इतिहासीक निर्णय. बायलां आनी दादल्या क्रिकेटरांक फी समान. टेस्ट मॅचीक 15 लाख रुपया, ओडीआयक 6 लाख जाल्यार टी20क 3 लाख रुपया. एफसी गोवाची तिसरी अवे गेम हैदराबादा आड 29 ऑक्टोबराक हैदराबादात. एफसी गोवाचो हेड कोच म्हणटा एफसीजी दरेक गेम टफ धरूनच खेळटा. टी20 वर्ल्ड कपात नेदरलँडाक 56 रनांनी हारोवन टीम इंडियाचे दुसरे जैत. विराट कोहलीचे 62, सूर्यकुमार 51, रोहित 53. पाकिस्तानाक झिम्बाब्वेन मारली. देशात कोविडाच्यो नव्यो 1000 केशी, 21,000 वयर ॲक्टिव्ह केशी. पर्ये मतदारसंघातल्या गांवगिऱ्या वाठारांनी कनेक्टिव्हिटीच्या कामाक गती. ठाणे ते वाळपय रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग सुरू. बेळगांव जोडपी पाळी ते जांभळी कडेन रस्त्याच्या कामाकय नेट. सरकारी जॉब मेळमेरेन बेकार रावं नाकात, प्रायव्हेटात अणभव घेयात. 70च्या तरणाट्यांक आमदार देविया राणेचो उलो. केरी गावात मेगा रोजगार मेळावो. आमदार मंत्री गोविंदान फोंड्या मामलेदारा स्टाफाचो 48 वरां भितर मागलो attendance roll, biometric data. Staff टायमार येना, ड्युटी सारकी करिना म्हूण कागाळी. आज मेरेन गोंयच्या 91% गांवांक भेट. 850 गरजू दुयेंतींक आदार. राज्यपाल हे मिरोवपाचे पद न्ही. संपूर्ण गोवा यात्रेत राज्यपाल पावलो साश्टीच्या पंचायतींनी. म्हापशा फळांचे गाडयेक उजो, फायर ब्रिगेडीन हाडलो आटपा, 25,000 वयर लुकसाण. समाजवादी पक्षाचो फुडारी आझम खान 3 वर्सां जेरीत. 2019 वर्सा युपीचो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथाचेर केल्ल्या अवमानकारक वक्तव्याचे केशीत अटक. आनीक 2 जाणांचेर आरोप. उत्तराखंडात केदारनाथ आनी यमुनोत्री शियाळ्या खातीर बंद. जप विधी करून केली देवळां बंद. दारां बंद करतना हजारांनी भावीक. 6 म्हयन्या उपरांत देवूळ जातले उक्ते. काँग्रेसचो नवो अध्यक्ष खरगेन ताबो घेतना जाहीर केली 47 वांगड्यांची स्टिअरिंग कमिटी. प्रतिस्पर्धी G23 गटाचो फुडारी शशी थरूराक कमिटीत सुवात ना. मार्केट फ्लॅट उक्ते, सेन्सेक्स 60,000 वर, निफ्टी 17,750.